पोलीस स्टेशनार गेल्ले कित्याक लागून सांगले सगळ्या गोंयकारांक पयलीं नमस्कार। आयज आमी पुलिशेन येवपाचें कारण म्हणल्यार पयर आमी एक सगळे आमचे टॅक्सी भाव जे हाकाल ते आमी आमकां एक बँकेच्या लोनाक लागून सगळ्यांक हॅरेसिंग फोन येता किंवा लेटर आयिल्ली ताका लागून आमी सगळ्यांक आपयलें आनी ल्हानसो एक बायट घेतलेलो। जो फायनान्स मिनिस्टर आमचो CM आहा तेज्या थ्रू RBI कितें तरी वयचें फाटल्या फाटी पॅन्डेमिकाक कशें जाल्लें थंय आमकां एक मातशी थोडी रिलीफ मेळची ताका लागून आमी ल्हानसो एक बायट घेतलेलो, प्रेस घेतलो आनी त्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान आमी आमचे कितें डिफिकल्टीज आहा त्यो आमी मांडल्यो। पूण तितून आडोल्फ पिंटो म्हणून तेणीन एक इन गोवाच्या हेजेर फेसबुकाचेर एक आमकां कॉमेंट मारलो कितें तरी आमचो मोगेंबो जो आमचो फुडारी आहा तेजेर एक कॉमेंट मारलो कितें तरी तेणीन तो ड्रग पेडलर आनी कितें प्रॉस्टिट्यूशन हें करता तेजेर आमकां ते संताप येयलो। तेच्या नंतर आमी गेट टुगेदर जाले, हय तो चालू दवरला अशें म्हणून तेजेर वेरियस हें घेवं येता, अर्थ घेवं येता। पूण आमी तितून ना, हें आमकां इन्स्टिगेट केल्ल्या भशेन दिसता आनी सेवरल इयर्स हो मरे कमेंट्स मारतना आमी तेजे कडेन काना दोळा करूंक नासलो। पूण राती आमकां खंयसर दुखलें बाबा आमी जे निश्ठावंत टॅक्सीवाले आहा जे ट्रेडिशनल धंदो आमी चलोवन आमचे फॅमिलीक वयर काडटा आनी काडीत आहा जाल्यार आयज सरकार हो कितें करूंक सोदता तो कारण सरकारान हेजेर गांभीर्यान आमी परवरी आयज राती आमी कंप्लेन दिली आनी आयज तेणी आमकां आपयलें। एक्चुली तेणीन स्पॉटूय धाडलेलो लोकेशन ट्रॅक करून, जाल्यार तो अजून मेळोंक ना। तेणीन सांगलां आयज आमकां आयचो दीस आपणाक दियात। तेच्या नंतर आमी चिंतलां सगळें आमी उलोवन कितें तरी हेच्या नंतर आमी आयज ताका दीस दितले आनी तेच्या नंतर आमी सायबर सेलानूय आमी कंप्लेन दिवपाच्या इतलेंच सांगपाचें आनी हेजेर सरकारान बेगोबेग हेजेर हे घेवपाचें। गेल्ले दिसा आमचे नाहक आरोप करून आमी घेवचे ना, तेन्ना सरकारान हेजेर गांभीर्यान विचार करचो। देव बरें। हे कोण करता तुमकां दिसता? हे कोण करता आमचे NTA आहा पळय टॅक्सीवाले, म्हणजे एंटी टॅक्सीवाले म्हणजे थोडे मरे पेड आहा। एक सरदेसाय म्हणून येयल्ले दिसा मरे आमचे टॅक्सीवाले उलयता, मागीर हे पळय दिसता मरे खंयचे तरी ह्यो आतां कॅब एग्रिगेटर किंवा हेंकां कोणी तरी पेड केले आसतले किंवा हे तेंचे पोसके आसतले ते कितें तरी हे मरे नाका जाल्ले हें उचकिता ताका लागून कितें तरी जावचें, टॅक्सीवाल्याचें नाम बदनाम जावचें अशें हेंचें चल्लां। सरकारान हेंचेर कठोर कारवाई करची किंवा तांकां बेगून बेग आमचे PI देवळकारान सांगल्या भशेन बेगी हाडून तेजेर कार्यवाही करची इतलेंच म्हाका। कितल्या जाणांनी अशें कॉमेंट केला की एकट्यातूच कॉमेंट ना हेणी केलो तो न्हू जाल्लोच केलो न्हू, जो आमी तितून नात जाल्यार तूं आमचेर थंय करता म्हणून आमकां दुखतलेंच न्हू। एकट्या भावाक म्हटलें कितें आमकां टॅक्सीकारांक म्हटलें आमकां सगळ्यांक दुखलां। जे आमी बाबा स्वाभिमानी टॅक्सीकार आहा ते आमी आजून मेरेन खंयसरूच बाबा तुवें आतां एक तरी दाखोवचें एक मॉलेस्टेशन जालां आमच्या गोंयकार टॅक्सीनी, खंयसर तर मॉलेस्टेशन जाल्यार चोरी जालें जाल्यार एक रजिस्टर खंय केस आहा जाल्यार ती दाखोवची न्हू, तेन्ना आमी एग्री जाता। आमी नितळ सारके धुतलेले तांदळा भाशेन आहा जाल्यार हे नाहक आमचेर आरोप करता म्हणटा आमकां खूब वायट आसा। म्हणून आमी पुलीस स्टेशन गेले किंवा पुलीस स्टेशन आनी सायबर सेलानूय फाल्यां आमी कंप्लेन करतले। देव बरें। कितें जाणां तूं आमी खंयसरी आतां लास्ट 3 वर्सां जालीं जेन्ना एक सरकारान एक आमचेर संकट हाडलें गोवा मायल्साचें जे कॅब एग्रिगेटराचें, तेन्ना आमी खंय तरी आमी चळवळ चालू केल्ली की आमचो बिझनस आहा तो नीज गोंयकाराच्या हातीन उरोवंक जाय म्हणून। आनी प्रत्येक फावटी आमी मिडिया ब्रिफींग करताले जावं खंयसर मुवमेंट फुडें घेवन वयताले तेन्ना मिडियाचेर जेन्ना पळय आमचे पळय लिडर आहात ते पळय उलयतानात बी हे सोशल मिडियाचेर आमचे थोडी लॉबी आहा पळय न्हू ते आमचें नांव डिफेम करीत आसता, आमचेर सदांच पॉयंट आवट करीत आसता कितें ना कितें। सो आय थिंक दे आर रिलेटेड विथ TTAG जावं खंयचे तरी कॅब एग्रिगेटराचे संबंधान आसतले। हे अशे 7-8 जाण आहात हे एवरी टायम आमचें नांव डिफेम करीत आसता, आमकां नाका नाकाल्ले कितें तुच्छ शब्दान कितें कमेंट करीत आसता। इवन काल त्या म्हाका कितें आमकां कितें म्हणटा बाबा टॅक्सी बिझनस सोडात आनी प्रॉस्टिट्यूशन जावं ड्रग पेडलिंग करात, हेच आमचें नांव पिड्ड्यार करतात की आमी माफिया जावं आमी चोर म्हणून विनाकारण नांव पिड्ड्यार करतात। आनी आतां खंय तरी आमचेर आमकां सांगता टॅक्सी बिझनस सोडात, हो टॅक्सी बिझनस आहा हो नीज गोंयकारा बिझनस आहा तो कॅब एग्रिगेटराच्या हातीन दियात म्हणटा आनी खंय तरी हे आमचें नांव पिड्ड्यार करून हो बिझनस टेक ओवर करूंक सोदता। हे अशे 7-8 जाण आहा, रुद्राक्ष देसाय, अडोल्फ पिंटो, ब्रायन लोबो जावं महेश सरदेसाय जावं रोहन गोयेकार, हे 7-8 जाण अशे आहा की सदांच आमचें नांव गेले 4-5 वर्सां तेंच्यांनी मुवमेंट चालू केला आनी आमचें नांव पिड्ड्यार करीत आहा। आनी हे TTAGच्या लॉबीचे हे संबंदीत आहा मनीस जावं पराशर पै खोत जो आहा हो गोवा माणसाचो जो पळय कॅब एग्रिगेटराचो एक MD जाना तेज्या रिलेशनान खंय तरी हे आहा, हे फक्त नीज गोंयकाराचें नांव पिड्ड्यार करून खंय तरी आमचेर एक आरोप करून हे आपलो जो कॅब एग्रिगेटराचे गोवा मायल्स हे प्रमोट करपाक लागून आमचें नांव पिड्ड्यार करूंक सोदता। सो आमी हेज्या पयलीं तो कोण ब्रायन लोबो म्हणटा तेजेर एक NC बरयल्ली म्हापसा पुलीस स्टेशनान। आयज एडल्फ पिंटोचेर आमी कंप्लेन रजिस्टर केल्या परवरी आनी आयज आमी प्रॉपर डॉक्युमेंटेशन करून हितून सायबर क्रायमानूय एक
कंप्लेन रजिस्टर करपाक हांव सरकाराक हेजेर कितें सांगता हांव पुलीस डिपार्टमेंटाक सांगूंक सोदता. आमी पर्वरी पुलीस स्टेशनान गेल्ले थंय निनाद साहेबान आमकां निनाद देवळकर साहेबान आमकां बरो रिस्पॉन्स दिल्लो आहा. बट हांव पुलीस डिपार्टमेंटाक सांगूंक सोदता 48 आवर्स विदीन 48 आवर्स जर तुमी ताका अरेस्ट करना जाल्यार आमी फूल मोर्चा घेतले आनी पर्वरी पुलीस स्टेशनाचेर येतले. सो जाता इतके बेगीन तेंच्यांनी कित्याक हे आमचें विनाकारण नांव डिफेम करता. हो खंय तरी नीज गोंयकाराचो बिझनस आहा तो सोंपोवंक सोदता आनी हो काडून कॅब एग्रिगेटराच्या हातीन दिवंक सोदता. सो सरकारान हेजी दखल घेवपाची, पुलीस डिपार्टमेंटान जाता तितके बेगीन ताका अरेस्ट करून हाडून कितें आनी फुडली कारवाई करपाची. आमकां पर्वरी पीआयन बरो रिस्पॉन्स दिल्लो आहा. तेणी सांगला सांज पासून ताका हाडून अरेस्ट करून फुडली कारवाई करता म्हणून. आनी हीच आमची ताका जेडे अपेक्षा आहा की जाता तितके हे आमकां गोंयकारांक नीज गोंयकारांक सपोर्ट करपाचो म्हणून. देव बरें करूं. सगळे गोंयकारांक नमस्कार. जालें कितें, काल आमची एक बारीकशी प्रेस कॉन्फरन्स आसली. प्रेस कॉन्फरन्स आसली म्हणल्यार ताचेर आमी फक्त आमच्या हॉनरेबल सीएमाक, कित्याक तो फायनान्स मिनिस्टर हॉनरेबल सीएम, ताका आमी एक बारीकशे प्रेस द्वारा ताका सांगपाक गेले की आमची ही डिफिकल्टी आसा की आमकां हे सॉल्व कर म्हणून. वयर उलयात तुमचे दिल्ली सेंट्रल गव्हर्मेंट तुमचोच आसा आनी आमकां एक रिलीफ दिवचो म्हणून. तेच्या भितर आमी कोणाक टार्गेट करूंक नासले. हितून आमकां हे वायट कमेंट जे आयज हे पिंटो अडप पिंटो जो आसा पळय वायट कमेंट जे करता पळय, कित्या खातीर आमी केन्ना माफियागिरी केल्या, आमी केन्ना प्रॉस्टिट्यूशन धंदो केला, आमी केन्ना ड्रग विकला. तेणी हे कमेंट करच्या पयलीं एक्चुली 10 फावटी चिंतूंक जाय आसलें. आज खूब जालें. आज हे टॅक्सीकारांचें नांव पिड्यार जायत वता. कित्या खातीर हे असल्या लोकांक खातीर. हेंच्यांनी लायफान केन्ना टॅक्सी यूज केल्ली ना. आनी जे कोण आमचे स्वाभिमानी गोंयकार जे आयज आपलो एकूच बिझनस जो उरला गोंयान टॅक्सीचो, हे सुरळीतपणे चलयता. आनी आयज तुमी पॅन्डेमिका खातीर आमी सारके हे जावन गेल्ले आसा खंय ना खंय तरी, कित्याक आमकां गोवोरमेंटानूय हितून हेल्प केल्लो ना आनी कांयच केल्लो ना म्हणून. सो हांव हे असले मनशांक हांव एकूच मॅसेज दिवपाक सोदता, जे तुमी आयज एसीन बसून जे कमेंट करता न्हू, 1 म्हयनो फक्त 1 म्हयनो टॅक्सी घेयात, स्टँडार रावात आनी भाडी मारून दाखयात. कापासतात आहा जाल्यार बेश्टे बसून थंयसर कितेंय कमेंट केलें म्हणून जायनात. कमेंट आमीय करूं शकता तुमकां, आमी तुमकां आन्सर दिवं शकताले फेसबुकार जावं हेजेर, पण आमी तल्ले तुमच्या भशेन निर्लज्ज न्हू. आमी स्वाभिमानी गोंयकार. सो दुसरे फावटी हांव खरेंच पर्वरी पुलीस स्टेशनाच्या पीआयक तशेंच तांच्या स्टाफाक PSIंक खरेंच सॅल्यूट करता. आयज तेंच्यांनी आमची ही केस घेवन आज ते फुडें चल्लेले आसा आनी तेंच्यांनी एक एश्युरन्स दिला की आमकां ते न्याय दितले म्हणून. हांव मागता ऑनरेबल PI कडेन की तांणी आमची कारवाई फुडें व्हरची आनी आज जशें मुखेलमंत्र्यान सांगला त्या प्रमाणे 48 या 48 आवर्सा पर्यंत तेंच्यांनी ताका धरून हाडचो, आमकां इन्फॉर्म करचो. कित्याक आमकां स्पेशली ताका क्वेश्चन करपाक जाय. आमकां झगडोवपाचें ना. आमकां झगडोवपाक जाय आसलें जाल्यार आमी पुलीस स्टेशनार वचून आमी केन्ना तसलो कायदो आजून पर्यंत हातीन घेतलेलो ना आनी घेवचेय ना. त्या खातीर आमकां ताका फक्त क्वेश्चन करपाचें, आमी असो धंदो केला खंयचो तो दाखय म्हणून. त्या गजाली खातीर फक्त आमी पुलिशे कडेन रिक्वेस्ट केला, प्लीज ताका तुमी हाडात आनी ताका क्वेश्चन करात आनी तेजेर कठोर जी कारवाई आसा पळय ती करची म्हणून. सो आमी आयज हे टॅक्सी ब्रदर्स जे सगळे एंटायर गोंयचे आयज हितून इनिशिएटीव घेतला. त्या खातीर हांव मिडियाक, आज तुमी आमकां खूब सपोर्ट केला, हांव तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा, तशेंच आमचे सगळे टॅक्सी भावांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी प्लीज गव्हर्मेंटा कडेन मागता, जर ही कोण आमच्या फुडें वचून जर ही कितें करता जाल्यार तुमी एक्शन घेवपाची आयज गरज आसा. प्लीज हांव सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट करून गोंयकारा कडेन मागता, सपोर्ट करात आमकां सपोर्ट करा. आमी असले केन्नाच धंदे केल्ले ना, त्या खातीर आयज आमी पुलीस स्टेशनांनी आमच्या हितून आयिल्ले आसा सायबर क्रायमान. सो हांव रिक्वेस्ट करता आनी एकदां ऑनरेबल PI प्लीज आमकां हेचेर तुमी न्याय दिवचो. देव बरें करूं. अशें कॉमेंट करीत रावतले आनी कोण परत तुमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतले आनी कितें घेतलें कॉमेंट करत, सो तेचेर तुमी कितें करतले? अशेंच कमेंट्स करच्यो न्हू फुडें म्हणून तरी आयज आमी हो प्रेस घेतला. कळ्ळें तुका? इवन आमकां फुडें आनी कितें वाडोवपाक ह्या प्रेसा द्वारे सगळ्यांनी दखल घेवची. जे नीज गोंयकार आहा तेंचेर नीज गोंयकाराचेर बोटां दाखोवच्यो न्हू, इतलेंच म्हणटा. देव बरें करूं.